मुकालो आर्ट सर शिवदास जी नाइक रिक्वेस्ट टू डिस्कस फॉलोइंग मैटर एक्शन टेकन रिपोर्ट डिस्कशन डेमोलिशन ऑर्डर एंड पवन दिनेश केणी दिनेश केणी एक ऑर्डर काढलेली आसा आता ती फुडले ते पिरियड जो सोपलेलो आसा ते आता आमी एक फुडले 8-10 दिसांनी फुडे तेजेर आनी फुडे किदें कारवाई जाय ती करतली सगळे नियमकार हांव शिवदास नायक तुमकां वळखता सगळे हांवें एक इलिगल कंस्ट्रक्शन कुंकळ्या गांवांत जाता म्हणून एक एप्लिकेशन दिल्लें की तें इलिगल कंस्ट्रक्शन मोडचें म्हणून खुबशे 8-9 म्हयन्याच्या कार्यकाळांत आज पर्यंत तेजेर कसलोच हें जाल्लें ना निर्णय जाल्लो ना पूण जालें कितें ज्या वेळार हांवें परत परत तेन्ना सरपंच आनी सेक्रेटरी पत्रवेव्हार करून ते कशेंच आयकना त्या वेळार हांवें दारेक्रम पंचायतीक आनी BDO कंप्लेन केली आनी ते कंप्लेनीचेर म्हाका BDOच्यान रिप्लाय केलो की तुका कितें तो निर्णय 1 म्हयन्या भितर मेळटलो पूण प्रत्यक्षान ज्या वेळार ही नोटीस आमच्या BDOन जेन्ना पावली आनी जेन्ना सेक्रेटरीन जेन्ना ती पळयली त्या वेळार सरपंच सेक्रेटरीन म्हाका BDOच्या ऑफिसाच्यानूच फोन केलो आनी अश्यो तुमी कितल्योय कंप्लेनी आपल्याचेर घातल्यो म्हणून आपल्याक कांय फरक पडचो ना आनी तुमी कितेंय करूंक शकता अशें म्हणून तेणें म्हाका सांगलें हेजें रिकॉर्डींग म्हाजे कडेन म्हाज्या मोबायलार सेव आसा आनी तेजे नंतर रोखडेच 2 दिसां भितर ते इलिगल कंस्ट्रक्शनाचो जो रूल मारलेलो तो तेणी मोडलो ते पालटेनूच मोडलो आनी तेजे जे प्लस आमी कंपाउंड वॉलूय घातलेले 8 मिटराचे ते 8 मिटराचे कंपाउंड वॉल आज पर्यंत तशेंच आसा म्हणजेच जे आमी कितें पत्रवेव्हार पंचायती कडेन करता ते पंचायतीन तेजे योग्य तरेन तेजे खातरजमा करून रोखड्या रोखड्याक ते जर तर ते इल्लिगल आसत जाल्यार ते मोडपाक जाय हें पंचायतीक कळपाक बरो उशीर लागलो आनी जेदे वेळार ते डायरेक्टर ऑफ पंचायतीच्यान जेन्ना तेंकां लेटर येयलें तेन्ना तेंच्यांनी तेजेर अर्दी कारवाई केली आनी अर्दी कारवाई करपाची उरल्या हो जालो एक बाजू दुसरी बाजू सेक्रेटरी म्हाका उलोवपाचें ना हांव जें कितें उलयतां तें सरपंचाक विचारतलो सेक्रेटरी कडेन उलोवपाचें म्हाका गरज ना हांव पयलीं सांगता सेक्रेटरी म्हाका आन्सर दिवपाक बांदील ना हांवें जें कितें पत्रवार केला तो सरपंचाक केल्लो आसा सरपंच म्हाका तेजेर आन्सर दितलो एक बाजू दुसरी गजाल एक सांगपाचें म्हणल्यार जो विशय येयलो म्हाका उलोवपाक आशिल्लें पूण म्हाका मदीं तेंच्यांनी टायमूच दिलो ना हांव 2-3 फावटी हात वयर केलो पूण म्हाका उलोवपाक दिवंक ना हांव म्हणलें म्हाजो जेन्ना विशय येतलो तेन्ना हांव उलयतलो गेल्या लास्ट ग्रामसभेक आमी एक हांगा पाणलोटाची एक कमिटी काडलेली आनी ते पाणलोटाचे जे अधिकारी आशिल्ले ते येयल्ले हांगासर तेजे वेळार कमिटी काडली आनी ती कमिटीन 11 जाणांची कमिटी काडलेली ते 11 जाणांच्या कमिटीन तितून हांवूय एक मेंबर आसलो पालोटाचे जी प्रायम मिनिस्टर कृशी सिंचाई योजना हांव मातसो म्हाजे कंप्लीट जावं न्ही हांव सांगता वेलीक कोण आसा जाल्यार तेणी मातशें वचचें न्ही तेणी मातशें रावचें थंय एक विशय आसा सगळ्या कडेन ग्रामसभेक रेजोल्युशन घेवपाक जाय प्लीज म्हाजे वेलमीचे कोण आसा जाल्यार वचचें न्ही ग्रामसभेक जेन्ना ती कमिटी काडली त्या वेळार 11 जाणांची कमिटी एक ग्रामसभेन काडली तितून थोडे पंचूय बी इनवॉल्व आशिल्ले म्हणजे पंचाकूय तितून धरून 8 जाण पंच आशिल्ले तितून आनी कितले 16 जाणांची अशी कितें कमिटी आशिल्ली म्हाजे आजून सोपना हांव तुमकां उलोवपाक सांगता मागीर सांगता मातशें म्हाका उलोवपाक टायम दिवचो हांव सरपंचा कडेन रिक्वेस्ट करता म्हाका उलोवपाक मातशें टायम दिवचो आमची बाजू मांडपाक हांव हांव म्हाजे कंप्लीट जातकीर तुमकां सांगता मातशें 2 मिनटां रिक्वेस्ट करता म्हाका फक्त 2 मिनटां म्हाका उलोवपाक दिवचे आनी तेजेर मातसो गांवच्या ग्रामस्थांनी तेजेर विचार करचो असो हांव रिक्वेस्ट करता सगळ्यांक तर अशी ही मिटींग आमी कमिटी काडली आनी कमिटी काडल्या नंतर सेक्रेटरी काडपाचो जेन्ना येयलो टायम येयलो त्या वेळार पाणलोटाची कमिटीची मिटींग आपयली ज्यो पयलीची मिटींग
पंचायत हॉल आशिल्ले थंय आपयल्ली. त्या वेळार आमी दोन जाणांनी एक नुतन आनी आमचो एक गौरेश दोन जाणांनी नांवां दिली आनी त्या वेळार 5-4 मतांनी गौरेश तुळशीदास गावडे हो जे इलेक्शनाक निवडून येयलो आनी एका सेक्रेटरी बी आशिल्लो सरपंच आशिल्लो त्या टायमार थंय सगळें आशिल्लें आनी ना जाल्यार हे नुतनान दुसरे सांगचे ताणें फॉर्म भरूंक नाशिल्लो म्हणून हें सरळ हें सामकें उघड आसा. त्या वेळार ही मिटींग जी कमिटी काडली त्या वेळार 5-4 मतांनी जेन्ना हो गौरेश तुळशीदास गावडे सेक्रेटरी म्हणून निवडून येयलो आनी थोडे आसतना आयज ही परिस्थिती आज कित्याक लागून येयली आज ज्या वेळार तो निवडून येयलो त्या वेळार आमी सगळ्यांनी मेळून प्रत्येक घराघरांनी वचून प्रत्येकाल्या घरांनी वाड्यांनी वचून सगळ्यांनी रिपोजिशन घेतले बाबा तुमकां कितें कितें रिक्वायरमेंट आसा तुमचें धडो घालपाचे आसा तुमचें कितें कितें काम आसा तें सगळें कामाचे आमी रिक्वायरमेंट घेतले आनी परत येदो व्हडलो फायलीचो दाळ करून की आमी ते पाणलोटाच्या ऑफिसान तांकां धाडून दिले. थोडे पंचा कडल्यान सुद्दां आमकां अशें सुद्दां आयकपाक आयलें हे तुमी जे कितें करता पळय अशी आमी हेच्या पयलीं कामां खूब केल्लीं हे तुमचें कांयच जावपा ना अशें सुद्दां म्हणून हें जालें आनी आयज 11,80,00,000 रुपयाचे आमी सँक्शनींग करून घेतलेले आसा. सँक्शनींग म्हणजे ऑलरेडी सगळे प्रपोजल डिपीआर करून धाडलेलो आसा आनी ताचें फक्त सँक्शन जावन येवपाचें आसा. आमी ऑलरेडी बँकेक अकाउंट सुद्दां ओपन केल्लो आसा. तर हे सगळें जेन्ना काम केलें प्रत्येकाल्या घराघरांनी आमी आमकां टायम वेस्ट करून आमकां कोणें पगार दिलो ना आमकां कोणें च्या दिली ना कोणें कांय दिलें ना पूण आमी आमचो टायम वेस्ट करून शेतकऱ्यां खातीर आमी जी कितें कामां केलीं ते हेजे वयल्यान हे इतलें हें जाल्लें आसा. आनी ज्या वेळार एक झाड बारीक रोयता आमचे रुपया बांबू चालू तशें झाड रोयलें आनी झाडाचें जेन्ना त्या झाडाक फळां लागपाच्या टायमार तीं फळां आयज दुसरो कोण तरी दुसरो येवन कावळो खंयच्यान तरी उडी मारता आनी तो येवन खावंक सोदता त्या वेळार हे आमकां खंय तरी फळांतल्यान खूब वायट दिसता. ह्यो अश्यो गोश्टी गजाली घडटा पूण आज ही सेक्रेटरी चेंज करपाची वेळ येयलीच कित्याक हो एक मेन मुद्दो आसा. हें आतां तुमकां हें इतलें सगळें सांगलें कित्याक तुमकां कळ्ळेंच आसतलें की हो सेक्रेटरी चेंज करपाचो येयलो मुद्दो येयलो कित्याक कारण हे 18,80,00,000 रुपयाचे जे कितें आमी सँक्शनींग करून हाडलां तेजे वयल्यान हें सगळें जाल्लें आसा. आनी एक दुसरी गजाल सांगपाची म्हणल्यार आमी ज्या वेळार हे पायलटाचें सामान येयलें ताकी येयल्यो खुर्च्यो येयल्यो आनी लेजर टेबल येयली हांव फक्त म्हाजी धांवली कंप्लेन ताचे नंतर हांव सांगता 2 मिनटां दिया लॉक मारलो म्हणटा तेजे हांव उलयता लॉक मारलो तुमी एक कमी हाजरो सुद्दां आसा हांव कसो लेगीत आपलो आयोजन लोकांक आयकपाक पडटलो 2 मिनटां तुमी आयकयात 2 मिनटां फक्त लॉक कित्याक मारले फक्त 2 लोकांची फक्त 2 मिनटां दिया म्हाका फक्त 2 मिनटां दिया फक्त 2 मिनटां दिया फक्त 2 मिनटां दिया म्हाका फक्त 2 मिनटां तुमी म्हाका दिला लॉक कित्याक मारले म्हाका स्पश्टीकरण हांवूय तुमकां दिता तेजे वेळार तेजे वेळार तुमकां कळटलें फक्त 2 मिनटां म्हाका दिल्या हांव सगळ्या लोकां कडेन रिक्वेस्ट करता सगळ्या लोकां कडेन रिक्वेस्ट करता म्हाका सांगता 2 मिनटां लोकांक दिल्या फक्त 2 मिनटां लोकांक दिल्या म्हाका सांगता 2 मिनटां लोक कित्याक मारले तेजें स्पश्टीकरण हांव दाखोवपाक सोदता लोक कित्याक मारले तेजें स्पश्टीकरण हांव तुमी करपाक सोदता फक्त म्हाका 2 मिनटां उलोवपाक दिया ताज्या वेळार ज्या वेळार आमकां सामान येयले ज्या वेळार आमकां ज्या वेळार आमकां सामान येयले त्या वेळार ते घेवपाक सुद्दां करूंक नाशिल्लो सगळ्यांनी सांगलें हे तुमी जे कितें कमिटी घाले तेतून हांव मान्य ना म्हाका कांय खबर ना फक्त लॉक कित्याक मारले तेजे हांव स्पश्टीकरण दिवपाक सोदता 2 मिनटां खातीर लॉक कित्याक मारले हेजो स्पश्टीकरण हांव दिवपाक सोदतालो पूण सगळ्या लोकांनी सांगात फक्त तुमी सांगात की लॉक कित्याक मारले सांगूं नाका म्हणून हांव सांगना चला फक्त चेअरमॅन बी आसूं पूण लोकांक ही लोकसभा ही जी ग्रामसभा आसा ही ग्रामसभा लोकांच्या प्रश्न हांवें जर उपस्थित घातलें आनी त्या प्रश्नाचेर आन्सर दिवपाक सरपंचाक हाडलेलो आसतलो हे आमी तुमचे करता ही ग्रामसभा आसा ती लोकांची ग्रामसभा लोकांचे प्रश्न हांवें जर उपस्थित जातले आनी तेजेर निर्णय दिवपाचो एकूच हें कितें ते सरपंचाक आसतलो सरपंच म्हाका उलोवपा पासून हाडूंक शकना ही ग्रामसभा ग्रामसभेन म्हाका सरपंच उलयान उलोवपाक शकना कितें आसा तें तुमी करात म्हाका कित्याक लोक मारले ताचे 2 मिनटां म्हाका स्पश्टीकरण
आवान जाए ते तुम्हें शांतता आयकन घे इतना हम तुम्हें कहीं मागता फिर दोन मिनट दिया फिर दोन मिनट दिया फोन मिनट दिया एक मिनट